Devacimae Samatuamkam Devacimae Nivartuamkam Devacimae Putipalamkam Devacimae Usvatiamkam Devacimae Jesudiamkam Jesus Opatlam Korumporamkam Devacimae Jesuciatnyam Nisan disparum Shikoituamkam Devacimae Sorgaroramkam Jesus Sangati Papachasukam Devacimae Taugetuamkam Devacimae Itigeamkam Devacimae Rakundoramkam Devacimae Mosokoramkam Devacimae Sabaltuamkam Devacimae Nivartuamkam Devacimae Purtipalamkam Devacimae Usmoniamkam Devacimae Jesudiamkam Jesus Opatlam Korumporamkam Devacimae Jesuciatnyam Nisan disparum Shikoituamkam Devacimae Sorgarvoramkam Jesus Sangati Vapachasukam Devacimae Paugetuamkam Devacimae Nirvigeamkam Devacimae Rakundoramkam Devacimae Mosokoramkam Devacimae Sabaltuamkam Devacimae Nivartuamkam Devacimae Putipalamkam Devacimae
ते गायन घेऊया T47 संतोषाच्या उल्हासाने. बापाच्या आणि पुताच्या आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे असो. प्रितीच्या भावा भयणीनो, सगल्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोल्लोली सांज जावं येता आनी हे दोबाचे एक मिसाचे बेटेक तुमकां माये मोगाचो येवकार दिता. 9 दिसाची आत्मीक तयारी केल्या उपरांत आमी आयज आमची सोर्गीची आवय माये मोरयेचो जल्म दीस समोरमताव. तशेंच आमी आयज आमच्या
आवयांचो दीस मनयता. आयचो विशय. तुज्या गोपान माये आमकां बालगून दवर. आमकां आमचे सोर्गेचे आवयचो मोग आनी हुस्को दाखोल करता. आमची सोर्गीची आवय सदांच आमचे खातीर जेजू आपल्या पुता कडेन प्रार्थना करीत आसा. आमच्या कोश्टां आकांता वेळार आमचो सांगात जाता आनी सगल्या वेळार आपले वेंगेन दवरून आमची राखण करता. हे पवित्र मिसाचे बेटेन आमच्यो आवयो सायबीन मायच्या आसऱ्या खाल आसूंक मागुया. आनी आमी सोगलीं मारये भाशेन ल्हानवीक खालतीं आनी मोगाल जावंक बापाची कृपा मागुया. मोगाच्या भाव भयणीनो, सोपुल्ल्या भुरग्यानो, आयज व्हडा दोबाज्यान भाग्योतांकवार मारीच्या जल्माची परब आमी संभरमता आनी बरोबरूच आमच्या आवयांचो आमी उगडास करता. तांच्या जिविताच्या देण्या खातीर देवाचे आयज आमी उपकार आठयता. तांकां मान आनी रेस्पेद दिवंक आयज ही परब आमकां उगडास करता. तरी परब समोरमतना आनी आमच्या आवयांचो आमी उगडास करून देवाक दिनवासतना ही भेट देवाक मानता तसली जावं आमच्या अस्कोतायांचो आमी उगडास करूया. एके आवयचे कालीस. मोगाला जेजू आमची आवय आमचे पासत जायते त्याग कोत्ता, पूण जायते पावट आमी तिचे उतर आयकूंक ना. तिका ओकमान केला आनी वायट उतरां उलोवन तिचे कालीस दुखयला. आमकां बोगोस. आवयचे हात. मोगाळा जेजू, एक गोरकार कसो हांव म्हजे गोरकांनी सोवे मोग दाखोवंक चुकलां. आपल्या हातांनी ती दीसभर कोश्टी वावर करून आमच्या भुरग्यांचो परामोस करता. पूण एक बापूय कसो म्हजी जबाबदारी हांव विसरलां आनी म्हजो आदार सहकार दिवंक हांवें प्रयत्न करूंक ना. आमकां बोगोस. एके आवयची वेंग. मोगाला जेजू, तुवें म्हाका आवय जावचें व्हडतें देणें फावो केलां. पूण जायते पावट म्हज्या भुरग्यांक चिंतनाच्या भारान वो कसल्याय प्रश्नांक सांपडटा तेन्ना तांकां म्हजो वेळ दिवंक ना. म्हज्या भुरग्यांक देव भिरांतीन आनी क्रिस्ती मुल्यां पोरमोणें चलूंक हांवें फावो ती पावलां घेवंक ना. आमकां बोगोस.
Explora Deva, Sorgisha Raya, Sorpodvina Deva, Deva Papa, Ami Tuka Namaskar Kota, Ami Tuka Dirvasta, Tuja Dolgoi Bova Pason, Ami Tuka Vakarta. Moi Madeva, Usoria Shani, Raja Isha, Sosari. Jesu Christa, Baba Chai Glasputa, Somya Deva, Deva Chesheye, Tu Sosara Che. Akata Achikaglu Kagluto Tu Baba Shausra Koslai Amche Magre Ai Kunge Moi Madeva Usorgi Alishandi Dajaista Sosari Vidya Povitnatnya Sagati Deva Baba Shemoi Ben Jesu Christa Eklos tu Povi Eklos tu Ishmot Eklos tu Purnishmot Moi Madeva Usorgi Anishanti Dajaista Sosari. प्रार्थूया. हे वेळार आमचे हात आमी जोडुया. हे वेळार तुका कितें जाय तें आंकवार मारेचे विणवणेन जेजू मुखार तुजे मागणे घाल. हे मिसांत केरीत भाशेन मागोया आमच्या आवयांचो उगडास करून आमच्या आवयां पासत तांकां कुडी आत्म्याची भलायकी मागोया. जी कोण पिडींत कश्टवतात तांकां तिचो पेकोणीचो हात मागोया. किरीत भाशेन आंकवार मारेच्या देण्या खातीर देवाचे उपकार आठोवया. आमच्या देव संदेशकारांचो उगडास करून तांचे पासत आमी मागोया. किरीत भाशेन मागुया. आयज फेलिक्स सावियो लोबो आयज आपलो 50th बर्थडे समारंभता. तशेंच जरीन अहमद आपलो जल्माचो दीस समारंभता. तशेंच मारियान डिसोजा आपलो जल्माचो दीस समारंभता. तांच्या जिविताच्या देण्या खातीर देवाक दिन वासुया. देवाचो आशिर्वाद तांचेर आनी आमचेर ह्या मिसाचे भेटेत मागून घेवया. तशेंच मागुया जायतीं जाणां आंकवार मारेक आमच्या आवय म्हूण मानून घेना. तांकांय पवित्र आत्म्याचो उजवाड शाणेपण दी म्हूण मागुया. स्वर्गीच्या बापा, आमच्या सोडवणदाराक मनशा सोयम दिवचे खातीर ओगोंडीत जाणवायन आनी मोगान बाग्योत आंकवार मारेक तुवें जल्मा हाडली.
हो तिचो जल्मा दीस व्हडा संतोशान आमी संभरमताव. तुवें वेचून काडलेले जेजूचे आनी आमचे आवयक फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मोजत घेवन भावार्थान बरवशान आनी मोगान वाडत वचूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्त आवरीत करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. बागेवून पावलून रोमकारांक बरयलेली चिठी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, जी कोण ताचो मोग करतात आनी आपले येवजणे प्रमाणे ज्या कोणाक ताणें आपयल्यान तांचे बरोबर सगळ्या वस्तूंनी देव तांच्या बऱ्याक वावुरता हें आमी जाणव. कित्याक ज्या कोणाक देवान आदी फुडेंच वळखून काडल्यान तांणी आपल्या पुताचो उपकार घेवंक आनी असो तो सोबार भावा भयणी मदलो मालगडो जावंक तांकां ताणें आदींच विंचल्यान. ज्या कोणाक ताणें आदी फुडें विंचल्यान तांकां ताणें आपोवणें केलां. आपयल्यान तांकां ताणें प्रमाणीकपणूय दिलां. प्रमाणीक केल्यान तांकां ताणें तशींच मोहिमेवंत केल्यान. देवाचें उतर हें. आतांच आयकल्ल्या देवाच्या उतराचो आमचो जबाब गायन करून जातलो. सगळी म्हणूया. हांव जाल्या सर्वेस्परा तुज्या दोयाल मोगाचे पातयन आसा. तुज्या दारान हांव सुटलो म्हणून ओनोन बोरीत जावं मोजें कालीस. जबाब सर्वेस्परान म्हाका मोग दाखयलो ताचे खातीर हांव ताका गायोना गायता. बोरत्या सर्वेस्पराच्या नावाक सोन गीता गायता. जबाब उद्गाराक उबी रावया.
संतोषाच्या उल्हासांनी समोर बिया सोगली आमी हो जल्मा दीस आनंदाचो निती आंकवार देवा मातेचो जेजू क्रिस्ताक आमच्या देवाक प्रामाणीकपणाच्या सूर्याक मारयेन उदेन केलो. Sorvespor तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू माते बापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या. जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी ताचे आवय मारयेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें पूण ती एकठांय जिवच्या आदींच ती पवित्र आत्मे उद्देशी गोरबेस जाल्लोली मेळ्ळी. तिच्या पुती जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबूंक ताका खुशी नासली. ताणें अशें येवजलेलें आसतना ताका स्वप्नांत सोर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूतान सांगलें जुजे दाविदाचे पुता मारयेक तुजी पोतीन कशी तुज्या सांगाता घेवंक भिवू नाका कित्याक तिच्या कुसब्यांत गोर्ब आसा तो पवित्र आत्म्या उद्देशी संभवला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतली कित्याक तो आपले पुरजेक पातकांतली सोडयतलो. सोर्वेस्परान बाकणारा वरवीं अशें सांगलोलें पळयात एकांक वार चोली गोरबेस जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणजे आमच्या मदें देव अशें नांव घालतली. हें उतर पाळून येवचे खातीर हें सगलें घडलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोगाच्या भाव भयणींनो आयज व्हडा दोबाज्यान आमच्या हे देव मंदिरांत आमच्या सुपुल्ल्या दोतोनीच्या भुरग्यांक सांगाता तांच्या देव संदेशकारांक सांगाता फादर पिटर मार्टीन तांची आकारणी तांचो एनिमेटर कसो कोत्ता ताचे सांगाता कुशालकायेन आनी तांच्या आवय बापाय सांगाता आमी सगलीं आयज एकठांय जाल्या ही सायबीण मायेची परब जल्माची व्हडा दोबाज्यान संबरूंक आनी ह्याच दिसाक आयज जेजूचे आवयचो आनी आमा सोमेस्ताचे आवयचो सायबीण मायचो जल्म दीस आमी समोरमता. हे दोन व्हड सुवाळे आमचे गरजेन आमी समोरमूक हे देव मंदिरांत हाजीर जाले. बाबा भयणींनो सायबीण मायच्या जल्म दिसाक आमच्या आवयाचो जल्म दीस कित्याक आमी समोरमता काय? सायबीण मायच्या जल्म दिसाक आमच्या आवयाचो जल्म दीस कित्याक समोरमता काय? भाव भयणींनो आनी आवयांनो बरे भशेन जाणा जायात कित्याक तो आमी तुमची भुरगीं तुमचे भितर सायबीण मायक पळयता. आवयां भितर आमी तुमची भुरगीं सायबीण मायक पळयता. हिका लागून तिच्या जल्म दिसाक तुमचो दीस आमी समोरमता. आनीक तितलेंच न्हय सायबीण मायच्या भाशेन तुमी जालोली आनी जियेलोली आमकां जाय हें आमी तुमचे लागीं मागूंक सोदता. सायबीण माय भाशेन तुमी जालोली आनी जियेलोली आमकां जाय म्हूण आमी तुमचीं भुरगीं तुमचे लागीं आयज मागूंक सोदता. ही पयली वस्त. सायबीण मायक आमी तुमचे भितर पळयता आनी तुमी सायबीण माय भाशेली जालोली आनी जियेलोली आमकां जाय देखून आयज तुमचो दीस आवयांचो आमी समोरमता. हें पयलें आनी दुसरें
आयच्या दिसाक तें व्हड सायबीण मायचे परबो आमचे गरजेन आनी आख्या संवसारभर जाय ते आमी कोत्ता आनी सायबीण मायच्या जिविताचेर जाय ते आमी नियाळटा जाय ते आमी जाणाव शिकता पूण आयचो केरीत दीस आमकां सायबीण माय कितें करूंक उलो कोत्ता तें आमी आयकुया आनी शिकुया बरे भाशेन हांगासर हांव कितें कोत्ता तें हे वेळार आमी पळोवया. बरे भाशेन तुमी पळयलां जाल्यार आनी भायल्यान आसा तांकां दिश्टी पडना तांकां समजोवचे खातीर सांगता कितें केलां. पयलीं सायबीण मायच्या पांयाचो भक्तीपणान हांवें उमो घेतला आनी दुसरो हे आमचे आवयचो थंयसर वचून हांवें दिमी घालून तिच्या पांयाचो उमो घेतला. देवाक आनी आमकां समेस्तांक खंयची म्हजी कुर्नी अदीक आवडटली. सायबीण मायेच्या पांयाचो उमाव घेतला तो वो हे आवयच्या पांयाचो उमाव घेतला तो. दुबावीण सायबीण मायेच्या पांयाचो उमाव आमी सगळीं घेता पूण आमचे आवयचो आनी ह्या संवसारांत आसलेल्या आवयाच्या पांयाचो उमाव कितलीं जाणां आमी घेता काय. आयज सायबीण माय आमकां सगल्यांक शिकयता तें म्हज्या पांयाचो उमाव म्हाका मान रिस्पेत सगळें तुमी सगळीं दितात आनी सगळें कोत्तात देखून आयज इतलो लोक हे देव मंदिरांत आयला पूण हांव सांगता तें तितल्यान काबार कोन्न नाकात. ह्यो सगल्यो वस्तुऱ्यो जांकां जांचे भितर तुमी म्हाका पळयतात तांचोय उमाव घेयात तांकांय मान रिस्पेत दियात. हो बिंडू आयज ह्या आवयाच्या दिसाक कितें आमी शिकुया काय. पयले सुवातेर ल्हानसो नियाळ आवयच्या जिविताचेर आमी करुया. बरे भाशेन आयज ही शिकोवण आयकात. आवय कोण गाय. हू इज अ मदर. आवय कोण गाय. जायत्या लागीं हांवें विचार केलो बरे जबाब आयले. पयलोच जबाब आवय अ मदर इज द ग्रेटेस्ट लवर. शी लव्स अस अनकंडिशनली अँड ट्रुली. एक आवय संवसारांतली सगळ्यान व्हडली मोगी तिचे व्हडतो मोगी देवाक सोडून आनी कोण आमचो ना आनी तिचो मोग अप्रेमीत. तितून व्हडलो चेडो धाकली धूव कोण तें पळयना. सगल्यांचो आवय एक सारको मोग कोत्ता जरी आमी भुरगीं मागीर हें तें चिंतता पूण आवय सगल्यांचो एक सारको अप्रेमीत नीज मोग कोत्ता आनी स्वताचो मोग कोत्ता. खरो मोग सिन्सियर लव. संवसारांतली कोणूय तुका आनी म्हाका बाबा भयणीनो सोडून वचत माय सोडना. हें म्हणटाना हांव 3 तारखेर सप्टेंबराच्या घरा गेल्लो. आमच्या धाकट्याचो बाबाच्या बर्थडे आसलो. सगलीं बिजी आसलीं. हांव घरांत भायल्यान सोफाचेर बसून आसलो आनी हांव एकलोच एक मुळो आसलो ओगोच आसलो. तेन्ना म्हजेच सेल्फी काडूंक हांवें सुरू केलें आनी सेल्फी काडलो आनी ओगोच बसून आसलो. पोत्तून हे सेल्फी हांवें काडलेले म्हजेच फोटो काडलेले ते हांव पळोवंक लागलो. तेन्ना एक फोटो हांवें जो म्हजो पळयलो हांगासर स्क्रिनीचेर तुमकां पळोवंक मेळटलो तो पळोवन हांव रडलो. एक फोटो जो हांवें काडलेलो म्हजो तो पळयलो तेन्ना हांव रडलो. कितें पळयल्लें गाय. हांव बसून आसलो एकसूरपण अनुभवतालो. म्हज्या फाटल्यान म्हजे मायेचें वॉलतेर आसलें. त्या वॉलतेराचेर बसून माय म्हाका रावताली. हांव घरा येता तेन्ना थंयसरूच माय बसून आसताली म्हजे लागीं उलयताली. तेन्ना जो फोटो जेन्ना हांवें तो पळयलो तेन्ना मायेची भास म्हाका जाली. माय म्हणूंक लागली
बाबा तूं एकलो ना हांव तुजे सांगाता आसा तूं एकलो ना हांव तुजे सांगाता आसा मरूनय म्हजी माय म्हज्या सांगाता आसा हें म्हाका तावे जालें भाव भयणीदो आमची आवय जिवी आसतना आमकां सोडिना मेले उपरांत केन्नाच आमकां सांडिना आनी सोडची ना आमच्या सांगाता सदांच आसा देखून ती आमचो नीज मोग ओप्रिमीत मोग कोत्ता दुसरें आवय बेस्ट डॉक्टर सगल्यान बरो वॉयस शी ट्रिट्स यू फ्रॉम हर हार्ट ती काळजांतल्यान तुका तपासता तुका वखद दिता दोतोर आपल्या शिकपांतल्यान दितात आपूण शिकला तातूंतल्यान वखद दितात पूण ही काळजांतल्यान वखद दिता दोतोर तुज्या फुड्यान सगलो वेळ रावना ती माय रावता तूं न्हिदता ती जागी आसा तूं न्हिदता ती जागी आसा हांव तेमा कोत्तालो जायते फावटी घरा ल्हान आसतना सावन तेमूज आहलो तेमा करून एक दीस उपाशीच न्हिदलो नाका जेवंक म्हूण राती 1 वराचेर सुमार पोटाक भूक लागली लिवू उठलो आनी असो काळखांतल्यान कुजनान गेलो आनी सोदूंक लागलो शिताची जेवपाक ताकाच करून कोणें लायट पेटयली बाबा यो जेया म्हणूंक लागली माय थंयसर बसून बाकिनाचेर आहली शिताची बोशी घेवन रावताली हांव येतलो म्हण ती जाणा आहली उडगास असो ना मायचो मोगचो माय जाणा सगलें वी थिंक फ्रॉम आवर हेड आमी तकलेंतल्यान चित्ता माय काळजांतल्यान चित्ता माय काळजांतल्यान चित्ता सगलीं आपल्या भुरग्यांक तापयतात पूण माय तापोवची ना माय मोग कोत्तली वेगेन दोत्तली सगल्या लागीं आपल्या भुरग्यां खातीर झगडटली ती व्हडली दोतोर बेस्ट तिसरें एक आवय बेस्ट सेक्युरिटी सुरक्षा दिवपी आमकां अनवेवरिंग प्रोटेक्शन मोस्ट सेक्युअर आवयच्या हाक्यान आसतना भुरगें कोणाक भियेना कित्याक भियेना कितें जालें रोखडें आवयच्या हाक्यान पयलें धांवता माय मामी म्हणून पयलें धांवता गोठ्यांक मारता आवयक कित्याक तें जाणा भुरगें जाणा आवयच्या हाकें बेस्ट एंड द मोस्ट सेक्युअर प्लेस मागीर एक आवय फेथफूल पार्टनर मोस्ट फेथफूल पार्टनर विल नेवर लीव यू ती केन्नाच तुका सांडची ना सोडची ना सगलीं आमकां एका दिसाक सोडून वेतेलीं पूण हे आवयक तूं कितेंय म्हूण कितलें उलय ती तुका सांडून वयची ना आमी घोडे तिका सोडटा सांडून वेता तूं मोर एकलीच म्हणून तिका अपमान कोत्ता पूण ही आवय फेथफूल पार्टनर केन्ना सोडिना आनी सोडची ना ही आवय बेस्ट फ्रेंड तिच्या इतलो आनीक बरो फ्रेंड कोण ना आसूंक जायना ट्रस्टवर्दी फॉर एवर तूं आवयक सांगता तें सिक्रेट ती आपल्या काळजान दवरतली कोणाक सांगची ना तूं कितलोय तिचे लागीं झगड फ्रेंड इकून दितले पूण ही आवय बेस्ट फ्रेंड ही आवय बेस्ट टिचर हू टिचीस अस विदाउट पेमेंट आमकां पगार नासतनाय सगळें जिवितांतलें बरें आनी गोरजेक शिरी पडटा जिविताक तें आवय शिकयता तिका पगार ना बेस्ट टिचर ही आवय बेस्ट लीडर हू नोज द वे गोज द वे एंड शोज द वे ही आवय बेस्ट लीडर ती आपूण ती वाट चलता आमच्या सांगाता ती वाट जाणा आमकांय बरी वाट दाखयता कोणूय आमकां खूंय व्हरून फोंडान घालीत आवय केन्नाच घालची ना आवय केन्नाच घालची ना मागीर एक आवय इज द बेस्ट होम बरें घर बरो घराबो वेर वी लव टू बी आवयच्या हाक्यान रावंक बरें दिसता आवयच्या हाक्यान रावंक बरें दिसता हांवूय म्हज्या मायच्या हाक्यान न्हिदतालो म्हज्या मायक हाक्यांतली सोडी नासलो हांव व्हडलो घरांतलो पूत जावनूय माय म्हाका हाक्यान जाय आहली कोणाक दिन आहलोलो ताका लागून जायते फावटी डॅडीचें आनी म्हजेंय डावटीव जातालें तर माय म्हाका हाक्यान जाय आहली आवय सोडिना केन्नाच आवय इज द बेस्ट बेड आवय कित्याक ऑन वीच वी स्लीप द बेस्ट स्लीप पीसफूल स्लीप मोस्ट पीसफूल स्लीप आवयच्या हाक्यांत आसा ती बेस्ट बेड आमची खंयच्याय बेडीचेर आमकां न्हीद पडत ना पडत आवयच्या हाक्यांत भुरग्याक सुस्त न्हीद पडटा आवय इज द बेस्ट शोल्डर वी
वी ऑल क्रायड अपॉन. सगलीं आवयच्या हांक्यांत रोडल्यांत आसतलीं. बेस्ट शोल्डर आवयचें हांकें, तातूंत आमी जाय सगलीं केन्ना ना केन्ना रोडल्यांत आसतलीं. आवय इज अ डंपिंग ग्रावंड एट टायम्स. डंपिंग ग्रावंड. आमी सगलीं आवयचेर मुतल्यांत आसतलीं, आगल्यांत आसतलीं. आतांच्या आवयांचेर गोडे उणें जायत, कित्याक तीं आतांच पॅम्परां घालतात, मोमो कितें मेमी पोगो पॅन्ट्स बिन्ट्स घालतात. पयलींच आमचे माये पॅन घालूंक ना, आमकां नागपी ना न्ही, आनी उगतीं सोडटालीं, आमी तिचेर टॉयलेट करतालीं. हांवें मामीचेरूच मुतलेलीं, आगलेलीं आमी. आतां तुजे मामी तुजेर मुतल्यार तुज्यान सोसूंक जाता, घेवंक जाता? तिजो वासूच घरान जाता, तो सोसूंक जायना, घेवंक जायना आमचे लागीं. पयलीं भुरग्यांकूच पॅम्परां आहलीं, आतां जाणट्यांकूय आहात. मागीर भाव भयणो, आवय निमणे इज द बेस्ट ब्लेसिंग, अ ब्लेसिंग, एवर एनॉयटींग. आमचेर तिच्या बेसांवाचो हात सदांच आसा. ही आवय. तुमकां जाल्यार आनीक जाय तें तुमी सांगतलीं. आवय कोण ती आमी सगलीं बेस बरीं जाणां. आनी आवयचें इम्पॉर्टन्स, गरज, जाका आवय ना ताचे लागीं विचारात. जाका आवय ना, जाची आवय संवसारांत ना, ताका विचारात. म्हाकाय म्हज्या आवयचें सुबेज मोल 3 वर्सां फाटीं ती मेली तेन्ना कळ्ळें. वॉट अ मदर मिन्स. माय मेली तेन्ना घरा वचपाची वाटूय मेली. माय मेली तेन्ना घरान भितर सरपूय मेलें. उमेद येयना, कित्याक माय ना. भाव भयणो, माय आसा, सगलें आसा घरांत. भाव भयणो, आयज हें आसुनूय माय कितें तें आमी जाणा जावनूय जायतीं जाणांक आमकां माय म्हणल्यार कितें गाय आतां भुरगीं बरे भाशेन आयकात. जायत्या भुरग्यांक माय म्हणल्यार कितें. पयलीं माय म्हणल्यार जायत्या जाणांक किर्याद, सर्वंट. माय हें कर गे, तें कर गे, माय हें केलां, तें जालां. मायन हें करूं ना डॅडिया, तें करूं ना. माय जायत्या जाणांक जाल्यार घरांत सर्वंट, अनपेड सर्वंट, 24/7 सर्वंट, 365 days servant, without holidays, and she cannot have any excuse. ती कितली बरी ना जावं तिणें आमची सेवा करूंकूच जाय. नाजाल्यार डॅडी तिका तापयतलो आनी घरांत आहा ती जाणटी तिका तापयतलीं. जायत्या जाणांक ती किर्याद, सर्वंट. जायत्यांक आवय कचरो, डस्टबीन, डस्ट एंड डस्टबीन, गूड फॉर नथींग. तिच्या आंगान बळ आसलें, तिणें तुजें सगलें केलें तेन्ना पासून शी वॉज एवरीथींग. फ्रॉम एवरीथींग नाव शी बिकेम अ डस्टबीन वेन शी कॅनॉट डू एनीथींग. जायत्या जाणांक आवय म्हणल्यार आडकोळ, अ ब्लॉक. उदी करून काजार जाल्या उपरांत जायत्यांक आवय आडकोळ जाता. आवय आडकोळ जाता. जे आवय विणेन तुज्यान 1 मिनट सारूंक जायनासली ती आवय तुका आतां आडकोळ जाता. आडकोळ देखून म्हणटात, प्लीज डू नॉट इंटरफियर इन माय लायफ मामी, डोंट मेस अप विथ मी. माय नाका. मागीर जायत्या जाणांक माय आवय म्हणल्यार स्क्रॅप. आय डू नॉट नीड यू. ती स्क्रॅप जाली आतां, काबार जाली. तिच्या आंगाक मिरयो पडल्यो, तिचे केंस पिकले, तिच्यो नाक्षो जोरल्यो, आनी तिच्या आंगान पडना. शी स्क्रॅप, थ्रो हर आवट. जायत्या जाणांक आवय म्हळ्यार बाणशिरें. तूं रान्नीच्या फाटल्यान कुजनानूच मोर, कुजनानूच राव, कित्याकूच उपकार ना, कुजनानूच राव. जायत्या जाणांक आवय म्हणल्यार मेळ, डट, मेळ. यू स्मेल याक माम म्हणटात जायतीं जाणां. ती वाडी गामेन गुमेन येता भुरग्याक घेवपाक. यू स्मेल याक, गो एंड वॉश युअर सेल्फ. एकल्यान म्हजे उजिरूच म्हणलें, यू स्मेल याक माम, प्लीज गो एंड वॉश युअर सेल्फ. मागीर जायत्या जाणांक आवय आनी बापूय म्हणल्यार बँक. चडशा जाणांक आमकां आवय बापूय बँक. बँक तेंचेशी आहा तितलें जोडोवपाचें. ती झाडां आलयन आलयन तेंचें जोडोवपाचें आनी जोडना तेन्ना तांकां मागीर भायर उडोवपाचें. आवय बापूय जायत्या जाणांक बँक. बँक, मनी एंड वेल्थ. ती जितीं आसतना तेंचे गिरेस्तकायेक जगडटात, मेले उपरांत तेंचे गिरेस्तकायेक आमी जगडटात. जायत्या जाणांक आवय म्हणल्यार गोर राखपी, कॅरटेकर. ती गोर माजर. आमी सगल्या भोंवोन वयताय तेन गोर राखों जाय. ते येवन नाय.
She wants to be with you. No. Who will take care of the house? Who will feed the dog? माय केअरटेकर. मागीर माय म्हणल्यार जायते जाणांक वस्त यूज एंड थ्रो वस्त जाल्या माय म्हणल्यार. आनी जायत्या जाणांक माय म्हणल्यार कितें उतरां उजार करतात आमी न्हू, ती जाणटूल, ती बुड्डी, ती पिशी, ती तकलेन सुटलोली. बार्देजान आमी चड उजार करता, सुटला रे. मायक जायते फावटी म्हणटा सुटल्या गे, माय सुटल्या, माय तुका सुटयलो, माय तुका सुटलोली, तूं मायक सुटोक ना. भाव भयणींनो, असली नाका जाली वागणूक आवय सगळे जायती जाणां आमी कोत्तात. आयज सायबीण मायचे परबे दिसाक ती आमचे आवय कितें आमी करूंक शिकयता गाय, कितें आमी आवय सगळें करूंक सायबीण माय सांगता गाय. ती पयली म्हणटा रिस्पेक्ट एंड ऑनर युअर मदर लायक मी. तुम्ही म्हाका रिस्पेक्ट आनी मान दितात ते भाशेन तुमच्या आवयांक दियात. कितल्या जाणांनी आपल्या आवयक फुलां दिल्यात गाय, कितल्या जाणांनी आपल्या आवयक भांगार दिलां गाय, कितल्या जाणांनी आपल्या आवयक गिफ्ट दिल्यात गाय, दाना. कितल्या जाणांनी आपल्या आवयक साडी न्हेसयल्या गाय. जायत्या जाणांच्या घरांनी ह्या दिसांनी पळयतलो वेलंकनी सायबिणीक 9 दीस 9 साडयो न्हेसयल्यात. तुजे मायक तुवें कितल्यो साडयो हाडून दिल्यात. हांव विचारतां दादल्यांक हांकां आनी दुसरी आहात तांकांय, तुमच्या मायक कितल्यो साडयो हाडून दिल्यात, कितल्यो फाटी तुवें साडी न्हेसयल्या. सायबिणीक साडी न्हेसोवंक सोंपें. मागीर आवयक मान दूप, तेल, उजवाती, बरें उतर. सायबिणीक आमी गितां गायना गायता, सायबिणीची लादां येवन कोत्ता. तुमच्या आवयक कितले फावटी तुवें गीत गायलां गाय, जावं तिच्या बड्डेयाचें. तिका बरें उतर दिलां गाय, तिका उकलून भोंवडायल्या गाय, हांव वालांकनी गेल्लो पळयतालो आवय कितलो लोक हान मारून भूज जोगरता, पांयाची नाक्षो जोरतात, वेतात रगत घाम. पूण सामके सायबीण मायक हान मारूंक सामके लूट करून वयतात. चेडे तुशी चेडवां, पूण आपले सासू मायक आपले मायक ना. तांकां कोण उकलून भोंवडायना, कोण उकलून तांकां घेवन भोंवना. आंबोली घाट आसा, आंबोली घाटार म्हजे मायक तिच्यान चलोंक सारकें जायनासलें. तेन्ना आमी सगळे भावांनी मायक उकलून तिका आंबोली घाटार न्हांवपाची उमेद आसली. लास्ट वीश तिका आमी सगळीं भावांनी उकलून आंबोली घाटाच्या वयल्या फॉलार व्हरून न्हावयली. सकयल म्हजो इश्ट आसलो बस्को, ताणें शुटींग काडलें आनी आमकां दाखोवन रडटालो. कितल्या जाणांनी आपल्या आवयक उकल्ल्या गाय. बायलेक उकलून व्हरूंक बरें दिसता, भुरग्यांक उकलूंक बरें दिसता. मायक कितल्या जाणांनी उकल्ल्या तुमी भाव भयणींनो. दुसरें ती म्हणटा ऑलवेज कीप इन टच विथ हर जस्ट लायक युअर मोबायल. सगल्या भुरग्यां लागीं आयज मोबायल आहात. मोबायलाक आमी पळयता तितले फावटी तुज्या मायक पळयली जाल्यार ती तुका कितलें बरें मागतली आसली, कितलें बरें मागूनय धाडटली आसली. पूण मायची स्वात आयज मोबायलान घेतल्या. कित्याक माय मामाय म्हणल्यार एम आनी मोबायलूय म्हणल्यार एम. मायची स्वात मोगाची आयज मोबायलान घेतल्या. मोबायलाक दिवपाक सगळे लागीं वेळ आसा, मायक दिवपाक ना. मागीर ती आमकां म्हणटा लव हर एज शी लव्स यू मोर एज शी ग्रोज ओल्ड. तिचो मोग कर, ती तुजो कोत्ता तसो. जाणटी जाता तेन्ना सुबेज कर. ती कोत्ता तसो तिचो मोग कर. तिका तुजो मोगूच जाय आनी कांय नाका. कित्याक सगळें ती तुका दिवन गेल्या वेता. मागीर शी नीड्स युअर टायम. डोंट वेट टू स्पीक टू हर इन द कॉफिन एंड सेमेट्री. तुज्या आवयक तुजो टायम दी. तिचेशी उलोवंक इगोर्जीन येयल्या उपरांत एवलोजी करतना काशावान उलोवंक राव नाका. काशावाचेर रडटना मायचे लागीं उलोवंक राव नाका. जायती जाण बोबमान रडटाय, माय उठ गे, कितें सांगो जाय गे. आतां खूंय चुट्टली गेली ती. शिमतोरीन वचोन रडटात, उलयतात. शिमतोरी कोणाको उलयताय, मातये कडेन ती गेली. मेल्या उपरांत काशावाशी आनी शिमतरीन फोणाशी उलोवंक सोदतात. तेन्ना तिच्यान आयकूंक जायना. आयकूंक येता तेन्ना तिका टायम दियात, तिच्याशी उलयात.
Care for her so that you do not regret anything after her death. तिजो कुयदाद घे, मेल्या उपरांत तुका आनी सितीमेत करूंक नाका. जायते फावटी हांव सांगता एक इगर्जेन आसलो तेन्ना एक वस्तुरी येयली, फादर माय स्वप्नान दिसती पडटा मोठे दोळे करून मीस दिवपाक येयल्या, तूं कोर आं. पळोवपाक पडलो, माय स्वप्ना मोठे दोळे करून कोणा चोयत गाय. हांवें म्हणलें कोणाची माय? सासू माय फादर, सासू माय. कित्याक ती आनी सांगोना. आनी निमणे प्रे फॉर हर एज शी इज युअर ग्रेटेस्ट ब्लेसिंग. तिचे पासत माग, मायक आमचे मागणें जाय. मायचे पासत मागात, कित्याक ती हिशोब नासतना आमचे पासत मागता. हांगासर येयल्ले पावटी दर एक आवय दिमी घालून कितें मागलां गे? म्हज्या भुरग्यां पासत मागलां फादर, हेंच म्हणटा. पाव बिणदो आयज हें सगलें आमकां सांगलां भुरग्यांक तेन्ना आवयानो आयकात, तुमी कितें करात. ल्हान संदेश दिता. हॅव ओनली मदर मेरी एज युअर मॉडल. फकत सायबीण मायक तुमचो मोदेल करात. देखून भुरग्यांनी तुमकां पळोवन म्हणूंक जाय, म्हजी माय सायबीण माय भाशेन. भुरग्यांक सायबीण माय भाशेन जायात. बी लायक मदर मेरी टू युअर चिल्ड्रन. दुसरें, बी गुड एग्जाम्पल टू युअर चिल्ड्रन. बरी देख जायात. देखींतल्यान भुरग्यांक शिकोयात. आयज काल उतरांतल्यान आयकुची ना, देखींतल्यान तुका पळोवन भुरगीं शिकूं दी. आनी तिसरें, बी अ प्रेइंग मदर. आज जोडून दिमी घालून मागणें कोत्तल्यो आवयो जायात. आयज मोबायल घेवन हेळटल्यो आवयो कोणाक नाकात. झगड्यो कोत्तल्यो आवयो कोणाक नाकात. कोबरो कोत्तल्यो आवयो कोणाक नाकात. बोब मारतल्यो आवयो कोणाक नाकात. इरिटेटींग पतून पतून किरी किरी कोत्तल्यो आवयो नाकात. मिसींग एडोंक भोंवतल्यो आवयो कोणाक नाकात. आमकां जाय आमचे पासत दिमी घालून मागतल्यो आवयो सायबीण माय भाशेन. उबी रावया. हीच अकवार मारिया 2 दिसा तुझ्या आनी म्हजे पासत आपल्या पुता लागीं विनोदी करता. ह्या वेळार तिचेच विनवणेन आमची मागणी तिच्या पुता मुखार आमी उबारुया. आमची माय मारिया सदांच आपलो सांगात आनी कृपा आमकां दिता. आपले वेंगेंत आमकां सांबाळटा. आमची सोर्गीची आवय आमकां जेजूच्या पावलांनी चलूंक वाट दाखयता. जायत्यो आवयो आपल्या बरे जिविताचे देकी वरवीं बागीवतपणाचो मुकूट जोडून एक बरो नमुनो ती जाल्यात. ह्या वेळार कांय मागण्या वरवीं ह्या बागीवत आवयांची देख घेवया आनी सायबीण मायचे मजतीन आमकां समेस्तांक मागून घेवया. बागीवंताना माय मोरयेची आवय. बागीवंताना वर्तोता पात्रोन, हाऊसवायफ, वुमन इन लेबर, शामायांची आनी भुरगीं नासलेल्यांची आवय. बागीवंत आनान आपले दुवेक माय मोरयेक बोरे रीत रोविशीन वाडोयली आनी माय मोरयेक देवाचे सेवेक भेटोयली. आमच्या आवयांनी बागीवंत आनाचे देखीवंत जिवीत नियालून आपल्या भुरग्यांक देवा उतराच्या उजवाडान वाडोवंक आनी आपल्या भुरग्यांक
पाद्री माद्री जावं खोशे मोनान पवित्र सोबेचे सेवेक भेटोंक सायबीन मायेचे मोसोतीन देवाची कृपा मागुया. भागिवंत रिता कासिया गांवची भागिवंत रिता वर्तोता पात्रोन काजारी जोडप्यांची इम्पॉसिबल कॉजेस आनी आवयांची. भागिवंत रितान आपल्या पोतीक आनी दोगा पुतांक क्रिस्ती धर्म आपणावंक जायते त्याग केले. आपल्या जिविताच्या दर एका बेसान ती पवित्रपणान आनी निर्मळपणान जियेली. आमच्या आवयांनी तिचे सारकी निर्मळ आनी सोसणीक जावन आपलो गोराबो देवाचेर खोल बाबार दवरून चलूंक आनी सदांच आपल्या गोराब्यान एकवट मोग आनी समजिकाय आपणावंक तांकां सायबीण मायचे मजतीन देवाचो आदार मागुया. भागिवंत मोनिका भागिवंत आगुस्तिनाची आवय. भागिवंत मोनिका वर्तोता पात्रोन आवयांची पोतिनीची आपल्या भुरग्यान मन बदलप करूंक मागतोल्या आवयांची. भागिवंत मोनिकान 17 वर्सांच्या मागण्या वरवीं आपल्या पुता आगुस्तिनाचें मन बदलून ताका क्रिस्ताचो नीज पाटलावदार जावंक मागण्याचें बोल दिलें. आमच्या आवयांनी भागिवंत मोनिकाची देख घेवन आपल्या गोराब्यान तेर्साच्या मागण्यांक पयलो वयलो जागो दिवंक आनी कठीण परिस्थितींत लेगून मागण्या वरवीं देवाचेर विस्वास दवरून जिवंक आमच्या आवयांक सायबीण मायचे मजतीन बापाचें बोल मागुया. भागिवंत झेली मार्टीन वर्तोता पात्रोन वावर करतोल्या आवयांची वर्किंग मदर्स दुयेंतीची लोग्नीक जिविताची. भागिवंत झेली मार्टीन आपलो धंदो चलयता आसतना आपलो गोराबो तिणेन क्रिस्ती तत्वा प्रमाणे सांबाळलो आनी आपल्या भुरग्यांक देवा पेलेचे सेवेक भेटयलोली. कांकराचे पिडे वरवीं संवसाराक अंतरली. आमच्या आवयांनी हे भागिवंत आवयची देख घेवन आपल्या गोराब्याक देव कृपेन वाडोवंक सायबीण मायचो आदार मागुया. तेच परी तुवेंत आनी पिडेस आवयक वेगळीच पेकोवणी फावो जावंक सायबीण मायचे विनवणेन बापा लागीं मागुया. Viswasan kele, viswasan kele, amche magneya, amche magneya.
बो मोगळा बापा आंकवार मारीक आमच्या आवयक फुडें घालून आमच्यो गरजो आमची मागणी आमी तुजे मुखार उबारल्यात आमच्या आवयांचेर तुजो फावो तो आशिर्वाद उतय जे भाशेन आंकवार मारयेन देवाचें उतर सांबाळलें तेच भाशेन आमच्या आवयांनी तुज्या पुताचें उतर सांबाळून आपले कुटुंब सांबाळूंक तांकां तूं शिकय जे भाशेन आंकवार मारयान आपल्या पुताचो सांबाळ केलो तेच भाशेन आमच्या आवयांनी बरे शेगूण आपणावून वायट शेगूण पयस दवरून आपल्या कुटुंबाची निगा घेवंक सांबाळूंक हे भाशेन आपले कुटुंब पवित्र कुटुंब करूंक वावरूंक फावो ती कृपा आनी आशिर्वाद आमच्या आवयांचेर तुजो उतय आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. हे वेळार आमी पयलीं दानां हाडल्यांत तांणी मुखार येवचें आनी याज्ञिकाच्या हातान आमी ती घालतल्यो आनी एक पाटी दानां हाडल्यांत ती सोंपल्या उपरांत आमी भेटवणेचे मागणी आमी सुरू करतल्यो. बरें आमी भेटवणीचे मागणी आमी सुरू करतल्यो. उंडो आनी सोरो जायते गोवाचे कोणे मोलून आनी दाखो पिलून हो उंडो आनी सोरो तयार केला. हे खुनायता आमच्या आवयांचे त्यागी जिवीत. आपल्या गोराब्या पासत ती जायती वावुरतात आनी आपलो मोग आनी सेवा सगल्यांक शिपडायतात. हो उंडो आनी सोरो याज्ञिकाच्या हातान घालतना आमच्या आवयांचे आवडे आनी ओतरेक बापाक पेटोवया. दाना तयारी वेळा गायन घेऊया C6 बागींतल्या फुलांमध्ये. आमी तुजी स्तुती करता तुज्या उदारपणान दिलाय तोंडो आमी तुका भेटयता. बरी तुमी दिला मनशाच्या वावरान गेला तो आमकां जावन जिविताचो उंडो सर्वेस्पराच्या रोजनार आमी तुजी स्तुती करता. तुज्या उदारपणाचो रोज आमी तुका भेटयता. दाखवालेन दिला मनशाच्या वावरान गेला तो आमकां जावन आत्मीक Jezu'cia calza sove Bedoi da calis moce Doria shaut Vitor,
म्हज्या भावणेन म्हज्या तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देवाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक पवित्र आमच्या आनी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर बांदून घेवं. भोव मोगाळ बापा, व्हडा मोगान आंकवार मारेच्या कुसव्यांत आमच्या मनीस स्वयं घेतलेल्या तुज्या पुतान आपल्या आवयचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण तें पवित्र केलें. तोच तुजो पूत जेजू आमकां पातकाच्या सोर वंदोण्यांतली निवारून दिसान दीस अदीक पवित्र करूं. आनी ह्या वेळार आमी करता तें आमच्या जिणेचें समर्पण आपलेच समर्पणांत घेवन तुजे मुखार व्हरून पावूं. हे आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां बारोया. आमी सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी शासनाच्या देवा, सर्व काळ्यांनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो निती आंकवारी मारेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकणटाव, तुका वोन दिताव, तुजी किर्ती परगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकऱ्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी थोर महिमा वाकाणटात. तांची सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव. Povit, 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 dolaraco सर्वेस्पर तू. Povit, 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 dolaraco सर्वेस्पर तू. Sorgani संसार बोला तुझ्या वैभवान. उसर्गी Povit, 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 dolaraco सर्वेस्पर तू. Povit, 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 dolaraco सर्वेस्पर तू. सर्वेस्पराचे नावी येता नाकाजोर. Ussorgi tuka zoizo. Ussorgi tuka zoizo. Povit, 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 dolaraco सर्वेस्पर तू. बापा, खरोच तूं पवित्र. सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून तेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोब्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका देन वासून तो मोडलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पावची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली,
तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्याशी सांग दिले आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची कास नव्यानी सासणी कोराराचें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडा साक करात Bavartaco gut por gotoya Somiaci suami rodogata Ani Ekasin le pieta Itle baudit tu hoi bovaneso Ami tuझे बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो ओंडो आनी सोडवणीची कास तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका देन वाजता आनी जेजूची कुडा रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्या प्रितमीचेर विस्तारलोले तुझे पोवे सोबेचो उगडास कर लिओ आमच्या भाग्यवान बापाक फिलिपनेर आमच्या गवळी बापाक सिमाव आमच्या आदारी बिस्पाक तांकां प्रीती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यात ओदी करून जांच्यो आवयो सोंपून गेल्यात तांचो तुमी ह्या देवळार उगडास करचो तशेंच फादर जोविताचे आवयक ते आमच्या भावा भयणांची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसोडीत मुखामोल पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची खरेतपणी आवयांचेर तुजो आशिर्वाद मागता आनी आज आपलो जल्माचो दीस पाळटात फेलिक्स सावियो लोबो झरीन आमीद मेरियन डिसोजा जोझफ परेरा आनी मार्क सिल्वेरा हांचेर खरेत तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता आंकवार मारये देवाची माये सांगाती तिच्या पोती भाग्योन झुजे भाग्योन धर्म दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सरपदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासणाच्या सासणा मोगाचे स्थानो एक आवय जावन आसा आमच्या जिवितांत एक व्हड व्हड गिरेस्तकाय आनी हीच आवय जेजून कुरसार मरतना आमच्या हुस्क्यान भरून आमी थारोन जोडचे खातीर हीच आवयक आमची आवय करून दिली आनी ह्या संवसारांत जियोंक आमचो परामोस करूंक त्याच देवान आमकांय एक खास आवय आमच्या जिवितांत फावो केल्या आमच्या आवयच्या जिविताच्या देण्या खातीर देवाक देन वाचुया देवाचे उपकार आठोवया आनी तांकांच आमच्या आवयांक त्याच देवाच्या हातान घालून फावो ती कृपा आनी आशिर्वादांचेर ओतय म्हूण ह्या वेळार आमच्या बापाय मागण्यांतल्यान आमी विनोती करून घेवया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी
आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बोगशिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां सर्गीच्या सुखाकार आमच्या सडवंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वचन उद्रेकता तर आमकां तुज्या उदार काकलुती सर पातकांतली आमकां सुटोय आनी सर आकांतांतली आमकां वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदाक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचे न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दिया तूंच तिका तुज्या एकवटान सांबाळ तुजो जे त्या राजोड चलयताय सासनाच्या सासनाक सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं हे परबे सोमयार कुशालकायेन एकामेकाक आमी क्रिस्ताची शांती आमी वांटुया देवाचे संसाराचे पाप काटले आमची काकुतकोर देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकुतकोर देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी होस्तो जेजू जोल जाणे तुज्यान म्हजे पासत आपलेच बलिदान आपल्या बापाक केले जाणे तुज्यान म्हजे पासत आपलेच आवय आमची आवय करून दिली हेच आवयच्या आसऱ्याकाल आमी जियेता आनी वाडटा आनी त्या आवय भाशेन त्या जेजूचें उतर आमी सांबाळून सर्गीच्या राज्यांत आमी भितर सरूंक प्रयत्न करता ती आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली जेजूक आमच्या काळजान शेवच्या वेळार गायन घेवया D47 जय प्रिती मोग वस्ता Soy primo guasta, tu y de
रासा सोय प्रीती मोग वाजता तुई देवाची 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 रासा एकठांय आमी जाल्या दोन मनांची आसोना सगळी विवादा मुदी जेजूक मोदें आसूं दी जेजूक मोदें आसूं दी सोय प्रीती मोग वाजता सोय प्रीती मोग वाजता तुई देवाची रासा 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 मोगाला जेसू तुझ्या पवित्र जेवणान आमचो आत्मो दादोशी केलोल्या पासत आमी तुका दिनवासतांव आमकां तुवें आवयचे देणे फावो केलोल्या पासत आमी तुका आर्गां दितांव आमकां तुजी आवय दिवन एक मोलादीक देणे आमकां फावो केलोल्या पासत आमी आमचे दिनवास तुका उबारतांव आमची माय मारिया आमकां सगल्यांक आपल्या गोपान बाळगून दवरता आनी आमकां आपले कुरपेन आनी देण्यांनी बोता देखून आमी तुका वखणटांव मोगाळा जेसू आमेन
प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आयच्या दिसा जल्मलोली भाग्योत आंकवार मारिया आख्या संवसाराचो बरवसो आनी मनशाचे सोडवणेचे फातें म्हूण आमी वळखता. देखून दिनवाशी आनी संतोष भरीत काळजान तिचे वरवीं मनशा सैमान आयलोल्या तुज्या पुताक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला. तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक ओतरेकून सोदूंक भावार्थान ताका आपलो सोडवणदार म्हूण घेवंक आनी ताच्या एकवटान सदांकाळ जिवंक समेस्त मनशांक फावो कर म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी मातशें बसूया. आज हे पोरबे दिसा म्हज्या सांगाताक घेवन फादर पिटर, फादर जोवीट, फादर जॉन्सी, डिकन केंजॉय, आमचो कोपेलांव फादर कॉस्तान्सियो, तसोच आमकां आदार दितले आयताराक किरीतपणी फादर नेल्सन, फादर सिनन आनी फादर मारियानो प्रोयन्साक तांच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक सायबिणीच्या जल्माच्या फेस्ताची उनवणीत पोरबी हॅपी फेस्ट. किरीतपणी दिनवासता चड वेळ घेना. किरीतपणी आमची आयज ही परब आमच्या भुरग्यांची परब आनी दोतोनीची ही आमचे एसोसिएशन किरीतपणी ही जबाबदारी घेता. फादर पिटरा बराबर आमच्या संदेशकारांनी किरीतपणी ही बरे भाशेन सगळी मांडावळ केल्या इतल्या दीस. तांकां दिनवासताना किरीतपणी फादर पिटराक काल राती हांव बसोन मागीर मिसा जेवच्या आदीं चिंतलो कोण कितें कोत्तलो. हांवें म्हणलें जेन्ना तो दोतोनीचो हें हांवें म्हणलें मीस ताका दितलो आनी ताणें बरे भाशेन मीस आमकां भेटयली पासत ताका दिनवासता. मागीर म्हजो अणभव फादर जॉन्सीच्या बराबर बसोन आसलो काल सांजे जेवच्या आदीं. तेन्ना ताणें आमकां सगळ्यांक आमी कितलीं जाणटी जावं आमकां सगळ्यांक आवय जाय तो म्हज्या बायचे बराबरचो. म्हणटकूच ताणें आमकां सगळ्यांक आमच्या आवयांक इल्लें एनवलोपान घालून कितें दिलां. ओके, ताकाय आवय जाय, ताची आवय ना जायत. तो उत्तर पिरायेक पावला तरी पूण ताणें आमच्या आवयंचो उगडास करून आमकां सगळ्यांक कितें ना कितें दिलां. आनी मागीर म्हणटाना अशें म्हणूंक लागलो फादर जोविटाक आवय ना दिसता न्हू, आपूण गेलोलो रे, आपणाक खबर ना. ओके, आनी मागीर तेन्नाच म्हज्या मतीन आयलें हांव शर्मा ताकाच दितलो. आमकां न्हू जायते फावटी आवय बापायचो वालोर कळना, मत्तकूच मागीर कळटा. हांवें म्हटलें मतीनूच हांव ताकाच शर्मा दितलो. आनी म्हाका दिसता ताणें बरे भाशेन आपलो अणभव घेवन देवाच्या उतरांतल्यान आमकां बरे भाशेन प्रवचन केलां आनी बरे भाशेन संदेश दिला. ओके, ताकाय फादर जोविताकूय दिनवासता आनी ताचे आवयकूय सुर्गीचें सूख मागता. तशेंच उरलेले आमचे फादर्स आसात तांकां हांवें किरीतपणी दिनवासता आदार केला. जावं फादर कॉन्स्तांत ह्या दिसांनी नोवेनाच्याय दिसांनी येवन प्रवचन केलां, ताकाय आमी दिनवासता आनी देवाचो आशिर्वाद मागता. दिनवासता आमच्या संदेशकारांक सोंपें न्हय. ही सगळी मांडावळ करूंक जावं लिटर्जी जावं फुलांची हें डेकोरेशन जायतीं जाणां वावुरल्यांत. आनी तुमी पळयतात काय बरे रंगीत ह्या दिसांनी फुलांचे रंगांचे वयर हें करून देवाच्या उतरांत आमी नियाळ केला. आनी हेंच जावन आसा आमी जिवी फुलां ह्या सायबिणीची पांयां सोरची. म्हणटकूच हेच गूण ह्या दिसांनी आमी नियाळल्यात ते आमचें एक बुके कसो ह्या सायबिणीक आमी सदांच दिवंक वावरया. तेन्ना ही आमची सोर्गींची आवय आनी आमची जोर न्हितली आवय खुशाल जातली. हें सोरूंक मागतना सगळ्या आवयांक हांव दिनवासतायच. तुमच्या सगळो सॅक्रिफायस जे तुमी कितें करता हांव आनी सुबेज टायम घेना. फादर जोवितान सगळें सांगलां, तुमी आमी सगळें मानून घेता आनी तुमचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. आनी सायबीण माई भाशेन तुमी जावं आनी भुरग्यांनी तुमचे सवेन सायबिणीचो उपकार पळोवंक आमची सदांच मागणी आसतली. म्हणटकूच तुमकां सगळ्यांक हॅपी मदर्स डे. गॉड ब्लेस यू. आनी खंय जायत्यांनी आदार केला. हांव नांव आनी घेना. सगळ्यांक दिनवासता देवाचो आशिर्वाद जावं आमचे साकिस्तीन वावुरतले जावं आमचे मिडिया आनी दुसरीं सगळीं वावुरल्यांत देवान तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं. सगळीं उबी रावया. फादरीन सगळें सांगलां. एकूच एड कोत्ता दिनवासता आमच्या गायन मंडळाक नो ह्या दिसांनी 9 दिसांक भुरग्यांनीच केलां, भुरग्यांनीच वाजयलां न्हू. तांच्याय ह्या गुणा खातीर आमी दिनवासता. आनी अशीच भाशेन सदांच देवा मुखार आल्तारा मुखार येवन तुमी तुमच्या मधुर ताळ्यान आनी गायन वाजोत्रां वाजोवन ताची
दिनवासणी करचें तशेंच तांकां आयज ब्रादरीनच्या मार्गदर्शना खाला तें तांणी सगळें केलां तुमकां आमी दिनवासता तशेंच पदवीकाराक ताच्या मार्गदर्शना खाली सगळ्यो वस्तू जाता सहकारान ताकाय आमी दिनवासता आनी ह्या ताच्या मुण्यारपणान ताका फावो ती पवित्र आत्म्याची जाणवाय निशाणेपण आनी कृपा मागता सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावं दी आमेन भाग्यवंत आंकवार मारयेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सोडवण केली तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी भरूंक आमेन आंकवार मारये उदेशी जिविताच्या रोचणाराक तुमी घेतलो ती तुमकां सदां आपल्या गोपांत बाळगून दवरूं आमेन आज आंकवार मारयेच्या परबे दिसा तुमी संतोष भरीत आसात पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां भरो आनी आमच्या आंकवार मायेचे मजतीन सासणाच्या संतोषाक आमी सगळीं पावूं आमेन आनी सोर पदवीदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोबे सदां आसूं आमेन आंकवार मारये भाशेन देवाच्या मोगान जिवंक वचून यात क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा देवाचे वडकार उगडास कोत्ता सगल्या दिनवाशी मनान इमिसाची भेट आमी भेटयल्या आतां उरलेलो कार्यक्रम आहा न्हू आमच्या सांगाता आसलेल्या आमच्या आवयांक आमी तांचें वर्तेपण दाखोवंक आमी हो प्रोग्राम तुमच्या भुरग्यांनी आयोजीत केल्लो फकत एकाच वराचो म्हणटच मागता तुमी हॉलान येवचें तांचो प्रोग्राम पळोवचो आनी आयज आमच्या आवयांचो दीस आमी नेटान फुलोवचो शेवटाक गायन घेवया T53 स्वादीक तुजें नांव मारये